Aha. Thank you. किती इन्फॉर्मेशन मिळाला सध्या इन्फॉर्मेशन आसा एक कोण तरी ड्रॉनिंग जाला हांगासर सो अकॉर्डिंगली आमी तुका कडल्यान आमकां कॉल येयलो आमी येयले हांगा स्पॉटार येयला मागीर फायर ब्रिगेड टीम म्हापसा ते अरायव जाले तेंच्यांनी सगळें ऑपरेशन कंडक्ट केला बट कितें मेळोंक ना अजून एफर्ट्स आर कंटिन्यू ओके सो तुम्हाला फाल्यां परत इंग्लिश म्हणजे ड्रॉनी कशी कितें अपडेट आहा फिशींग करपाक येयला फिशिंग करपाक पडटा मम्मी आसली तुवें हांगासर तो सकयल गेल्लो थंयसर गरोवपाक म्हणून सो ती ताका अडिजांक कशी वचोन ताका पयलो ताणें अडेच जावं अडिजांक कसो तो सकयल देंवलेलो उदकान देंवल्लो आसलो आनी ती जेन्ना ताका पयली आनी तेणें कितें सांगलें घरा कडेन येवं म्हणून घरा कडेन येवं म्हटल्यार तेणें आयकूंक ना तो येवंक ना मागीर आफ्टर 15 मिनिट्स परत येयली ती थंयसर आनी तिका पयलो तो थंय ना म्हणून तेणें ते सकयले कोण आसले पळय आमचे शेजारी तांकां आपयलें आनी ते सकयल गेली तेंच्या वांगडा आनी थंय वचून बाबा मातशें ताका पळय म्हणून सांगलें पयलो तो आमी तितक्या कुडक्याक जाल्यार ताका मेळोंक ना परत 4 म्हाका हेणें फोन केलो की अशें जालां डॅडी ना मेळना म्हणून आमकां सर्च करून ओके मागीर हांवूय सकयल गेलो आनी हांवेनूय सर्च केलें पूण आमकां कांय मेळोंक ना मागीर पुलिशेक फोन केलो कोण बाबा तुमचो हो म्हाका कितें एज नांव कितें तेंची? नरेंद्र सावंत आनी वर्सां कितली वर्सां 61 आसता 61 थंयसरूच आहा सदांच गरोवपाक आसता काय? सदांच म्हणजे मदीं मदीं वयतालो तो ताका गरोवपाची अशी हें आहा संवय आहा वयतालो ओके सो देंपारात गेल्लो तो गरोवपाक हय आतां कितें सांगलो पुलिशेन आनी फायरीन पुलीस येयले पुलिसांनी सोदलो आनी फायरीचे येवन आतां ते सर्च केलो तेंच्यांनी पूण ते म्हणटा आतां सकाळीं 9 येतले सकाळी आतां तेंकां ते म्हणटा आमकां ते हें मेळना म्हणटा ते सर्च करता ओके आतां मानशेच्या खंयच्या सायडीक गेलो त्या सायडीन की ते ह्या सायडीन सायडीन ते सायडीन भितरले सायडीन आनी ही दार ओपन आसली ना तेन्ना क्लोज आसली आतां ओपन जाली आतां ओपन जाली तिची पयलीं तो 11 हो गेला 11 हो गेला तेन्ना हांव ताका 12 हो येवन पळयला तो वयर येयलो पयलीं असो येयलो आनी परत सकयल देंवलो आनी हांवें म्हटलें कितें आरे यो रे घरा कडेन म्हणून थंय पळयलो आनी हांव परत येयली घरान येयली आनी परत गेली अडिजांक गेली तेन्ना हांवें म्हटलें आरे कितें करता तूं यो रे हांव जेवण काडटा जेवया आमी इतलें हांवें ताका सांगलें आनी हांव घरान गेली जाल्यार हो येवंकूच ना म्हणून हांव 3 कशी सकयल गेली जाल्यार म्हाका तो खंयच असो पळयल्यार म्हाका दिसना म्हणून हे भुरगे दोगांक सायकल घेवन येयले हांगा बाबा मातशें थंय वचत आनी पळयात रे ताका गेले ते गेले थंय चलोन आनी म्हाका म्हणाले काकी काका ना थंय ना म्हणून हांव सकयल त्या भुरग्याक फोन केली ताका आपयलो आनी ताका म्हटलें पळय रे थंय दवळून सगळ्याक थंय पडला बी वमतो बी गेलो पळय गेले म्हाका म्हणलो ना गे तो ना रे सारकें पळय रे सोद रे थंय म्हणलें आनी तो हें केलो आनी मागीर हांवें चेड्याक फोन केलो शारांक पळयलो थंय म्हणलें गेलो ते सामान बीन त्याच्या थंयच ना चेड्डी बी थंय नासली रे